आपल्या मेसिया विशांतले आजचेंत नमुन्यांत वा मेस्पांत जेजू सारको बसतागी ना म्हूण पळोवंक थोड्या शास्त्र्या फारिजेवांनी जेजू लागीं एक कुणा करून दाखय म्हूण विचारलें. जेजून येदळूच जायतीं अचर्यां आनी कुणां केल्लीं, पूण ते ताचेर सत मानूंक सलवाले. जेजू तांकां खोटी आनी विश्वास बंगल्ली संतत म्हणटा. पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी अविश्वासपणाक प्रद्वार म्हणून आपयतात. कित्याक देवा संगी सोल्ल्या संबंध होकले न्हवऱ्याच्या संबंधा परी म्हूण ते विवरितात. जोना प्रवादीक देवान निनिवेकारांच्या जिणी बदलपाक कारण जावन विसलो. निनिवेकारांचेर ताका आसच्या तिरस्काराक लागून तो हे इन्कार करता, पूण देव जोनाक सोडिना. ताका एक भिरांकूळ मास्टले पटांतलो अनुभव दिवन ताका नीट करता. जोना प्रवादीन इस्रायल जनांगाचो उजवाड जावंक मेळिल्लें आपोवणे इन्कार केल्यारी देव तेंच्यारी करता, निनिवे बदलता. हिस्ती कुणा जेजून ताचे लागीं कुणा विचारलेल्यांक उल्लेख करून सांगल्ली. अविश्वासी इस्रायलान आडकळ गेल्यारी देव आपलें उतर जारी करताच. तेच परी पातक्या आनी अजू देवांतय जेजूचे मिसांवय ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत संवसारभर जिणी बदलपाचे संदेश परगटणेचे मीठ पळेवप जाता. जेजू अशें आपणाक जोणाच्यागी वर्तो म्हणून आपली शिकवण जोणाच्यागी वर्ती आनी विश्वासाक हाडची म्हणून दाखयता.